मोगाळ भाव भयणीनो, पुर्वजांची परंपरा मनांत काळजांत दवरून ह्या जाग्याचेर आमी जमल्या. ह्या जाग्याचेर पुर्वज एकठांय जाताले माडी करूंक. माडी म्हणगे जावन आसली एक निमणी मांडावळ आनी मांडावळ प्रमाणे एक एकल्याक एक एक सेवा वावर दिताले आनी हांगासर येवन गितां गायताले. मांडावळ जाल्या उपरांत विवा कोत्ताले. ही जावन आसा परंपरा आमच्या पुर्वजांची. आयज सगळी मांडावळ बदलल्या. आमच्या लागीं वॉट्सॅप आसा, टायपरायटर आसात, सगळें सुदरलां, सगळें बदललां आनी बरें बरें जायत गेलां. पूण आमची परंपरा हो उगडास करपाक आमी ही पुर्वजांची जाल्या भशेन मागणी घेता आनी धाकली मांडावळ सगळी आमी केल्या. आयज वॉट्सॅप आसा, टायपरायटर आसा, आमचे व्हिडियो आसात, चॅनल आसात, सगळें आसा. इतलें सुदरलां पूण मोग सुदरूंक ना. आनी पासत आमच्या पुर्वजांचो मोग दाखोवंक ही मांडावळ नवसरूंक आनी पवित्रायेन भरूंक आमी हें धाकटें मागणें कोत्ता. सरस्पोर तुमचें सोवें आसूं. सर्गीच्या बापा, तुजे मायेची ऑलरेडी होप इगोजेची नोवेना आनी फेस्ताची वर्सावळीची आमी तयारी केल्या आनी परंपरे प्रमाणे ह्या पवित्र जाग्याचेर आमी एकठांय जाल्या. तुका सांगपाक आमी बरे भशेन मांडावळ केल्या. ही मांडावळ पुराय जावंक, ही मांडावळी प्रमाणे सगळ्यांनी चलूंक आनी आमच्या सगळ्या चिंचणकार भाव भयणांचेर जीं गांवांत जियेतात, जीं साबार भायल्या गांवांनी अमेरिकेक, ऑस्ट्रेलियेक, कुवेट सगळ्याक आसात, ताकाय हो आवाज पावूंक, सायबांचे उद्देशीन तांचेर त्या गोरब्याचेर भरपूर बेसांवां पडूंक आनी आमची जाय ते तरणाटे भाव भयणां आसात, ताकाय ही शांतीतायेची कुपां फावो जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सोर पविदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Tuven makaposloj tuji cakri kočak, tuven makavicloj sasnan sukat pavčak, tori makafavonuj, somja makafavonuj, tori makafavonuj, somja makafavonuj, argatuka somia. Argatuka donia, Argatuka, Argatuka, Ata Anixasna. सुरुवात एक गीत गाऊया. A8 देवाचे वेदी सोरी, पेज नंबर 4. देवाची वेदी सोरी हांव वेता खुशालकाय संतोष म्हाका दितोल्या. हांव वेता देवाशी विस्वास दवरून हांव वेता तूं सोडून स्वाड मोजेगा, तूं विस्वाशी म्हूण कोणूय, तुज्या ओची दोंगराची दोवेर म्हाका वाट दाखय. देवाची वेदी सोरी हांव वेता
Kushakay sotos makaditolia. Haweta, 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 devashi viswas dorun haweta, haweta, haweta. बापाची आणि पुत्राची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणीनो, चिंचोणीचे फिरगोज आपल्या आस्कारेन बोरमाशाचे सायबिणी हिच्या फेस्ताक तयारी सुरू करता. 9 दिसांची तयारी ती जातली आनी हे नोवेनाच्या दिसांनी आमी देवान दिलेले उपदेश आसात तांचेर नियाळ करतले हांव. आनी ह्या नोवेनाचे तयारेक आमचो विशय तुमी म्हजे गोवाय. आमची तयारी बरे भाशेन जावन आनी खरें नीज गोवाय देवाच्या मोगाचे जावं पावंक एकामेकाक पासत मागुया. तुमी म्हजे गोवाय हो जाण आसा विशय ह्या नोवेनाचो. आमी सगळीं जेजूची मनशां. जेजूचो पाटलाव आमी कोत्ता जाल्यार जेजूच्या मोगाची आनी सोंसणिकायेची आनी सेवेची दयाळ मोगाळ सेवा जावंक आमी सेवक जावंक आमी वावरुया. जायते पडी आमचें काळीज दारूण जालां. रागान बोल्लां. त्या वेळार देवाची माफी घेवया आनी दयाळ मोगाळ जावंक आमी वावरुया. हांव पत्की सोर तुविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चालून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायगून सुदांच्या कुवार मारयेक सगळ्या देवृतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पुरविदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सगल्यांक सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kakukor, kakukor. Sumia kakukor, kakukor. Krista kakukor, kakukor. Krista kakukor. Sumia kakukor, kakukor. Sumia kakukor, kakukor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सोना कुडी ओतम्यांची भलायकी दी आनी बायगूंद आंकवार मारयेची विनोनेन हे जिणेच्या दुकांतली आमकां सोडय. सासणाचो संतोश भोगूंक आमकां पावय. हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. बागेवन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, कोणेंच आपणाकूच फसोवन घेवं नये.
तुमचे भितरलो कोणूय ह्या संवसारांतल्यान नेमा प्रमाणे आपूण एक जाणार मनीस म्हूण समजत ताणें खरेंच जाणार जावंक पिसो जावचें पडटलें. कारण देवा मुखार ह्या संवसाराची जाणवाय एक पिशेपण, कित्याक अशें बरयलोलें आसा, तो जाणारांक तांचेच नाटबुडीन दवरता. आनी दुसरे कडेन बरयलोलें आसा, जाणार मनशांची चिंतना पोलकी म्हूण सर्वेस्पोर जाणो. म्हणटच मनशां विशीं कोणेच बोडाय दाखोवं नये. खरेंच सगलें तुमचेंच. पावलू, आपोलो आनी केफास, संवसार, जिवीत आनी मरण, आतांचो आनी फुडलो काळ, हें सगलें तुमचेंच. पूण तुमी क्रिस्ताचीं आनी क्रिस्त देवाचो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो सगल्यांचो जबाब जावन दी. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं म्हणुया. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं. सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं. संवसार आनी संवसारांतलो सगलो लोक ताणेंच प्रितूम दर्या वयर मांडल्या. ताणेंच तिका उदका वयर तीर करून दवरल्या. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक चडूंक मेळत? ताच्या पवित्र ठिकाणांत पांय दवरूंक कोणाक फावो? जो नितळ हातांचो आनी निर्मळ काळजाचो, जो अळक्या पोलक्या वस्तूंक लोबलो ना, तसल्याच मनशांक. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं. ताका एकल्याकूच सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणारा देवाची कृपा. असलीं मनशां ताका सोदीत आसात, तुजें मोग पळोवंक आशेतात. जाकोबाच्या देवा. आमचो जबाब, सर्वेस्पराचे आदीं आसा प्रितूम आनी तिचेर जियेता तीं सगलीं. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. जेजू म्हणटा, म्हजे फाटल्यान येयात आनी मनशांक दवरतात तसले खारवी तुमी जायशे. हांव करतलो. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सोर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. देवाचें उतर आयकूंक लोक जेजू भोंवतणी चेंगचेंगतालो. आनी जेजू नाजरेत तळ्याचे दोळयेर उबो आसलो. तेन्ना तुंय तळ्याची देगेर ताणें 2 ओडीं देखली. कारवी देंवून रापणीन धुताले. तांतलें एक ओडें सिमावाचें आसलें. ताचेर जेजू चडलो
आनी तें तुडीकतान मातशें पयस व्हरूंक ताणें मागलें. आनी ओड्यार बसून तुयंतान तो लोकांक शिकोवन दितालो. उलोवन जातूच ताणें सिमोनाक सांगलें, खोल उदकांत ओडें भायर मार आनी मासली धरूंक तुमच्यो रांपण्यो उडयात. ताका जाप दिवन सिमोन म्हणलें, गुरुजी, रातभर आमी कश्ट केले, कांयच सांपडूंक ना. तरी पूण तुज्या उतराक हांव रांपोण घालतां. अशें केले उपरांत तांकां इतली खूब मासली पडली, रांपोण पिंजताशी जाली. आनी येवन आपणाक आदार दिवंक दुसऱ्या ओड्यांत आसलेल्या भागीदारांक तांणी कुणां करून आपयले. ते आयले आनी बुडूंक पावसर दोनूय ओडीं भरलीं. हें पळोवन सिमोन पेद्रून जेजूच्या पांय पडून म्हणलें, म्हजे सरशिलो पेन्यान सोर सायबा, हांव एक पातकी मनीस. आनी तो आनी ताचे बरोबर आसलेले तितले पडलेली मासली पळोवन सारकेच तोटाकले. तेच परी सिमोनाचे भागीदार आसले. तेय जेवदेवाचे पूत जाकोब, जुआंव आनी हेर. जेजून सिमोनाक म्हणलें, भियेनाका, ह्या फुडें तूं मनशांक दोतलोय. आनी ओडीं तोडीक काडून सगळें सांडून ते जेजूच्या फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, कसली एक क्रांती करची आसो जाल्यार जायती तकली, जायतें बरोवप, जायते भागीदार जाय. आनी करून आयच्या आधुनीक समाजांत कसलें झूज करतलें जाल्यार कितले बॉम्ब आसतले, खंयच्यान वेतले, कितले मनवार आसतले, कितले शिपाय आसतले, कसले बॉम्ब वापरतले, आनी भाशेन हें गैर वो झूज ही क्रांती सुरू करतात. मुगाच्या भाव भयणीनो, आयज जें वाचप आमी आयकलां आनी जी नोवेलां आयज आमी सुरू करता, ती जावन आसा एक व्हडली क्रांती, एक व्हडलें रेवल्युशन. आनी ही क्रांती आर्मां, गुळयो, बाटां बेसां, पयशे घेवन न्हय. ही क्रांती नेज मोगाची, ही क्रांती दयाळ कृपेची. आनी क्रांती सुरू जाल्या जेन्ना जेन्ना जेजू हे संवसारान भितर सरलो. हे संवसारांत ताणें पावलां घातलीं. संवसार सुरपर्यंत ही क्रांती चलतली. आनी असो काळ येतलो की सगळे मनशाकूळ एकामेकाच्या मोगान रावतले. जें देवान घडलां त्या मनशांनी मोडूं न्हय. ही उतरां सिद्ध जातलीं. आनी उतरां सिद्ध जावपाक देवाचे मनीस, जेजूचे मनीस आनी सगळे भावार्थी गांवांनी, राष्ट्रांनी आख्खे सृश्टीक चलतात आनी वावुरतात. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज ही धाकली क्रांती ह्या चिंचोणच्या गांवांत सदांच चालू आसा. आनी सायबिणीची नोवेलां जें आमी सुरू करता, हे 10 दीस ही मोगाची क्रांती जरा भाशेन पोत्तून पोत्तून आमी हाडटा. जेजूच्या जिविताची पावलां आमी नियाळटा. जें ताणें केलें, जें त्या जिवितान घडलें, आनी जो मोग ताणें दवरला तो मोग केन्नाच मोडचो ना. जो ताणें पेटयला, ही क्रांती मोगाची संवसार सुरोपर्यंत सदांच जिवाळ मोगाळ आसतली. देखूनच आमच्या सृश्टींत आनी आख्या संवसाराक जेजूची तत्वां, जेजूचो मोग, जेजूची दयाळाय, जेजूची काकूट सगळ्या मनशांच्या काळजांनी आनी मनांनी उपेता. आनी हेंच दर्शन पोत्तून पोत्तून घेवपाक आमच्या आख्या संवसाराक, आख्या भारतांत आनी कितें भाशेन
ह्या आमच्या सोंपिल्ल्या गोंयच्या शारांत थोडी थोडी नोवेनां आसतात. एक गोज भेटयल्या एकेकाक बायकोंताक, जेजू क्रिस्ताक, नाजाल्यार ताची मोगाची मांयक. आनी भाशेन ही नोवेनां उदिशी गांवचो लोक फिरगोजकारां आपल्या फिरगोजीन भेटतात. मिसाचे भेटेन वांटो घेतात. जायती मिसांग जातात आनी लोक येवन आपलो मोयपास मोग दाखयता. आपल्या पुर्वजांचो भाट तिरायता आनी आपल्या नव्या जिवितांतल्यान जेजूचीं पावलां मुखार व्हरत रावता. खरेंच आयचें वाचप निखटेंच आमी आयकलां आनी आमी पळयलां जें कितें घडूंक शकनासलें जें जेजून दाखयलें. ते जेजूचे इश्ट मोगाचे, ते जेजूची इश्ट कारवी ल्हान मनीस, ताका व्हडली जाणटेकाय जाणवाय नाशिल्ली, पूण तरी आसतना ताच्या काळजांनी मोग पेतालो. अरे मोग पयशांनी जावं वज्रांनी विकतो घेवंक शकचो ना. आनी एक कारवी रांपोण घेवन नुस्तें मारताले. खूब तोखलेले. आख्खी रातभर काम केले उपरांत कांयच तांकां नुस्तें मेळूंक ना. जेजू पळयतालो, तांचो वावर पळयतालो, तांची बरी खोशी पळयतालो, तांचें बरें काळीज पळयतालो आनी ताणें म्हणलें, तुमी आतां कोल कोल तुमची जाल्या भाशेन घालात, रांपूण घालात कोल कोल. आनी एकाच उतराक ते शिसांनी आपली रांपूण कोल उदकान उडयली. इतलें नुस्तें तांकां मेळ्ळें की तांचें वयर काडूंक जायना जालें. ह्या रिश मित्रांक ताणें बोब मारली, यात यात, इतलें आमकां नुस्तें मेळ्ळां. पूण जेजून ताका निरोप दिलो, म्हज्या फाटल्यान यात. हांव तुमकां मनशांक धोत्तेले कारवी कोत्ता. आनी भाव भयणीनो, सगळें सांडून ताणें जेजूचो पाटलाव केलो. आनी आयज जेजूचे पाटलावदार आख्खे सृश्टीन भयंकर बोलेले चोडलेले आयज आमी पळयता. आनी आमी दिसता ही कार्य मोगाची मुखार व्हरपाक दोर एकी गोशीन, दोर एके कोपेलान वर्सावळीची गांवकार गांवचो लोक मोगान एकवटान परब कोत्तात. थोडे परब कोत्तात जेजूची, थोडे कोत्तात बायकोंतांची. आनी आयज ह्या आमच्या चिंचोणचे फिरगोजीन ही सायबिणीची परब आमी कोत्ता. वर्सावळीची नोवेनां आयज आमी सुरू कोत्ता. खरेंच म्हळ्यार दुर्दैवान लोकां बरोबर ही संदी आमकां गावली ना म्हूण आमकां खूब दूख भोगता. तरी आसतना आमच्या मनशांनी ही व्यावनां आमकां दवरल्यात, ह्यो जायत्यो वस्तू आमकां दिल्यात. ह्या उद्देशी ही मिसाची भेट हें देवाचें उतर प्रकसन जावपाक, आमच्या भावार्थ्यांनी ही देवाचीं उतरां आपल्या काळजान घेवपाक आनी उतरां उद्देशी जिवीत मोगाचें करपाक आनी सायबांची मोगाची गिरेस्तकाय जिणें आमकां जेजू दिला. जेजू दयाळ, जेजू मोगाळ, जेजू काकुत्सार, जेजू नितीवंत, ही सगळीं दाजोणी मारयेन जेजू दिशी आमकां दिली. तर ह्या नवनाच्या दिसांनी हीच देण्याचेर आमी घोडी नियाळ कोत्तेले. ही देणी कशी आमकां देवाशी पावयतात. ह्या पवित्र देण्या वयल्याशी कोण तरेन हो भावार्थ आमचो जिवाळ मोगाळ कोत्तात. हें सगळें आमी नियाळटले, देवा लागीं मागतले. आनी दुबावना आमची माय मोगाची ती सगळें आमकां फावो कोत्तली. तर करीत भाशेन आमी मागता आशिर्वाद आख्ख्या आमच्या गोंयच्या लोकांचेर. मागता आशिर्वाद आमच्या राजकारभार चलयतल्यांचेर. आशिर्वाद मागता आमच्या चिंचोणकार भाव भयणांचेर, जाणी आपुरबायेन मोगान ही भुक्ती राखली, सांबाळली, हो बोवाळ चडयलो वाडयलो. ह्या चिंचोणच्या भुमेंतल्यान जायते मिसोनार पाद्री, कितले आमच्यो माद्री भयण्यो, कितले गृहस्थी भाव आखे सृश्टीन गेले. ताणें हो जेजूचो मोग पुरगटलो. तांचे पासत आयज आमी उगडास कोत्ता आनी मागता. आंकवार सायबांची मोदती उरिशी आशिर्वाद घाल म्हूण सगळ्या आमच्या गोराब्यांचेर
आमचे गोराबे मोगाचे शांतीचे वियुक्ती कर म्हूण म्हाका आशिर्वाद सर्वय जी आमची भाव भयणां आख्या गोंयांत भारतांत संवसारची पडल्यान तांचेरूय हो आवाज मोगाचो सगळ्यांनी आयकून आमी मारियो दिशी एका दिसा जेजूशी पावूंक आमी कालतिकायेन हे पवित्र मेसेज भेटीन बापाक मागुया. बेटोनीच्या वेळार गीत गावया. C30 रुपये भांगार मागिनाय, पेज नंबर 41. Rupe banggar maginay, ako sonsal tuzo saiba, amshikal sao tukal sai, kushin vopundi tuka, amshikal sao म्हज्या भावां भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर्पविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सुर्गीच्या मोगाळ बापा, ओंडो सोरो तुज्या हातांत दितना सगल्या आमच्या गांवकारांचे खूश दुखां, सगले आमचो बरो वावर, सगली आमची वियुक्ती ह्या जिवितांतली कित भाशेन आमची दुयेंसां कुश्ट हे सगळे तुज्या हातांत आमी दवरता. ही किरकोळ भेटून जिविताची मानून घे आनी तूं खुशी जाल्यार आमकां तुजें दर्शन दी. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पुवीत बापा, सोर पवित्रा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय, आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नित्यांक वरी मारयेक नोमान कुत्ताना एका ताळ्यान आमी तुका वाकणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या कोरपणांची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्यांचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची त्यावय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उद्देशीन देवदूत सर्गींचो असलो दोलबार तुजी तोर महिमा वाकणटात. तांची संगती आमचेय ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायताव.
बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगो टुया. Soumia Jesu ami audokata ani hikau sidle pietau ditle pautit tu voi povane sur ami tu cemlorod porgota. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्तांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवण्यांची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासतांव आनी जेजूची कूड रगत शेवतेल्या आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर. फ्रांसिस्क आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरोवंसो धरून मेल्यान ते सगले आमच्या मेलेल्या भाव भयणांची काकूट कोर. तांकां तुजी इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कोर. आमा समेस्तांची दोया कोर म्हूण मागतांव. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, बागून दोन दुतां, बागून पादुजे वाज, सोर काळींत कमानोल्यान ते सगळ्या भोगतां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकांय फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पविदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आख्या संवसारांतलो रोग पिडा, ही कोवीड पिडा जी सगळे संवसाराक गिरासता, आंकवार सैमांची मोजूतीन ही पिडा पयस कोर म्हूण सगलीं काल्तिकायेन जेजूचे मागणे बापाक उबारुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा,
सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां निवार. दये करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान ओंत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पदकांतली सुटोय सगल्या कांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणांच्या सासणांक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिळये संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड रगत आयज आमी शेवंक वेतांव. ती आमचेर जोडटी आनी कास्त आडेना जावं. तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशें कुडींक भलायकी पेकोवणी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कोमुन्यांव, म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजे बो अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सोरशिलो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. कोमिन्यांच्या वेळार गीत गावया. D7 देव जाता मनशाचें खाण, पेज नंबर 50. देव जाता मनशाचें खाण, लिपलोलो उंट्या रुपान. ताणे वाडले भुकेल्यांक, पिवूंक दिले तानेल्यांक. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मायल मोग मिटमेल नाशिल्लो. ताचो मोग मिटमेल नाशिल्लो. प्रार्थुया. भूमोगाळ बापा,
तुज्या पुताचें बलिदान आयज आमी समोर उरलां. आंकवार मारयेचे पुर्बेक आयज ही मूर्त तयारीची आमी घातल्या. तेच तुजी माये उदेशी सगळ्या आमच्या गांवच्या लोकांचेर, सगळ्या कुटुंबांचेर, आख्या संवसाराचेर आशिर्वाद घाल. कृपेवंत माई आमची मोगाची, तुका ह्या गांवांत आमची आस्कारीण म्हूण आमी मानून घेतल्या आनी तुजो जायतो आदार आमकां फावो जाला. ह्या गंभीर वेळार ही कोवीड पण आमच्यांतली पयसाय, जें सगळें वायटपण चडत वाडत आसा, एके मुये भाशेन मोगडा दुनिया आमकां सगल्यांक बावार्थ आसा. ही तुजी माय जावन आसा पदवीदार माय, जिचे उदेशी सगल्यांची दुकां तुवें पुसलें, सगळें कोश्ट तुवें उणायलें. त्या वेळार माई सुर्गींचे आशिर्वाद घाल जेजूचो आमा सुमेस्तांचेर आनी सगळे गोराबे उदी कृपेन मोगान एकवटान राग सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पविदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया. T61 तू मोरये माय, पेज नंबर 229. Somes tu